टुगेदर फॉर म्हापसा आमी आज मुद्दम नॉर्थ गोवा कलेक्टर डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट हांकां मेळपाक गेल्ले. एक म्हत्वाचो विशय म्हणजे गेल्या 15 दिसां पयलीं म्हापसा एग्रीकल्चर प्रोड्युसींग मार्केट बोर्ड हेंच्यांनी म्हापसा यार्डान मार्केट यार्डान जो नॅचरल नाला जो आसलो तो नाला गार्बेज घालून कंप्लीट बुजयलो. आनी आतां जर पावस जर येत जाल्यार ते कंप्लीट म्हापसा मार्केटान कंप्लीट पाणी जातले आनी सगळे म्हापसा बाजार फ्लडेड जातलो. त्या संदर्भात आमी ते कलेक्टराक आमी आतां कंप्लेंट दिल्या. कलेक्टरान ताबडतोब हेजेर एक्शन घेतला म्हणून आमकां आश्वासन दिल्लेलें आसा. आनी आयज जर परिस्थिती तुमी पळयत जाल्यार वतात थंय हे गार्बेज आनी तेंच्यांनी गार्बेजीक ते उजो घातला. आनी आमकां अशी म्हायती मेळ्ळा की तेंच्यांनी ऑलरेडी टेंडर काडला पण ते गार्बेज कलेक्शन करिना. हे सगळे मिली भगत आसा. हे सगळे खावपाचे हेतून करप्शन मोठ्या प्रमाणान आसा मार्केट यार्डान. तेजेर म्हाजे सरकारा कडेन विनंती आहा की तेंच्यांनी हेजेर सुद्दां चवकशी करची. ते इलिगल शॉपां बांदपाचें काम तेवडेन चालू आसा. आनी जे मार्केट बाजाराच्या तेंकोन आसल्या कारणान ह्या येणाऱ्या पावसान कंप्लीट बाजार हो फ्लड जातलो. ते जर ताबडतोब करूं ना जाल्यार आनी आयज आमी कलेक्टराक कितें सांगलां हें ताबडतोब तेंच्यांनी काडून आसा तसो नालो परत जाग्यार तो करचो जेणे करून म्हापशा बाजारान कसलोच प्रॉब्लेम जावचो न्हू. आनी नॅचरल ते पाणी जे आसा पावसाचें जावं इतर पाणी ते वेवस्थीत फ्लो जावचें ह्या अनुशंगान आमी तांकां तें कंप्लेंट दिल्ली आसा. तेंच्यांनी ताबडतोब डेप्युटी कलेक्टर आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हांकां सुद्दां आपूण तांकां हें करता म्हणून सांगलां. आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाकूय मेळटले बाकीच्या WRDकूय आमी वचोन मेळटले. आनी त्या दृश्टीन म्हाजी सरकारा कडेन विनंती आहा की ताबडतोब ह्या दृश्टीन तेंच्यांनी पावलां उचलची आनी तेजेर ज्या बोर्डान मार्केटिंग बोर्डान एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बोर्डान जे गार्बेज तेंच्यांनी डंप केल्लेली आहा तेंचेर ताबडतोब एक्शन जावची. आनी जो कॉन्ट्रॅक्टर खऱ्या अर्थान जर ते टेंडर घेतला जाल्यार तेजें लायसनूय तेंच्यांनी कॅन्सल करचें की जेणे करून ते थंय उजो घालता आनी ते इलिगल पद्दतीन ते सगळे गार्बेज डंप करपाचो प्रयत्न करता. ही म्हजी सरकारा कडेन विनंती आहा. आनी कलेक्टरान आमकां आश्वासन दिलां की ताबडतोब तेजेर आपूण एक्शन घेतलो. म्हणजे कितले वर्साचो गार्बेज ही गार्बेज कंटिन्यू डंप करीत आसता. डंपिंग प्रथा आता जर तुम्ही म्हापसा यार्डान वयत जाल्यार सगळीकडे गलिच्छ वातावरण आहा. सगळीकडे ती सगळे ते गार्बेज टॅक्स तेंच्या कडसून ते शॉपकार आहा तेंच्या कडसून सगळ्या कडसून पयशे कलेक्ट करता पण हे सायड लीप दवरपाचें काम ते करिना. पयलीं पासून पोर्तुगीज टायमा पासून म्हापसा सुद्दां अंडरग्रावंड सिवेज सिस्टम आसा प्लस अंडरग्रावंड तांणी ते चॅनलिंग सारकें केल्लें आसा उदकाचें आनी ते येवन तार नदीन वताले. आतां हो जो पार्ट जो आसा सब यार्ड म्हापसा थंयचे सायडीक जो व्हाळ आसा हो व्हाळ एक्चुअली नॅचरल जे उदक येता पावसाचें तर व्हाळांतल्यान वचून मागीर फुडें तारी कडेन वता. म्हणून मदीं जर खंय ब्लॉक करत जाल्यार म्हापशा संपूर्ण अर्दे तरी जे म्हापसा सकयल पडटा दोंगराच्या सकयल आसा खोल्ले भाग आसतलो ज्या कडेन आमी पळयलां फाटलीं 2 वर्सां उदक भरता. गाडयो व्हांवतना सुद्दां ताची शुटींग व्हायरल जाल्ली आसा. अशा पद्दतीन वेगवेगळ्या ठिकाणी हालीं ते उदक भरूंक लागला. ताज्या खातीर तांणी कितें केल्लें हो जो नॅचरल व्हाळ जो आसा तो फाटल्या खेपे तांणी मातसो वाडयल्लो आनी हे आतां सब यार्ड आमी जेन्ना वचून ऑब्जेक्शन हाडलें थंय भरता म्हणून आमकां जशें कळ्ळें टुगेदर फॉर म्हापसा तर्फे आमी गेले थंय आनी JCBक आमी हाडयले आनी थंय आमी ऑब्जेक्शन हाडलें की तो व्हाळ पुरत जाल्यार म्हापशान पुरो स्थिती निर्माण जातली म्हणून हातून पावसान. तेन्ना जेन्ना आमी तो हाडयलो ताज्या उपरांत ते आमकां सांगता सब यार्डांतले जे कोण ऑफिसर आशिल्ले तांणी आमकां सांगलें की तो खंय टेम्पररी केल्लो थंय एक कल्वर्ट घाल्लो आसा. म्हणजे कल्वर्ट म्हणजे बारीक ब्रीज आसता तो ताका कल्वर्ट म्हणटा थंय कल्वर्ट घाल्लो आसा. आतां तो जर टेम्पररी जाल्यार थंय कल्वर्ट कित्याक घाला तो व्हाळ आनी आमी गुगल फोटोग्राफ सुद्दां कलेक्टराक दाखयल्ले आसा. ताणें सुद्दां ते पळयल्ले आसा की ते एक नॅचरल व्हाळ थंयच्यान वता आनी तो मागीर थंयच्यान तारी कडेन तें उदक वता. आनी इतलेंच न्ही थंय वायलेशन्स ऑफ पोल्युशन हे सुद्दां एक्ट जाल्ले आहा. थंय प्लॅस्टीकच्यो पोतयो इतलो ढीग आसा ते गार्बेजीचो जो एक्चुअली टायम टू टायम टायमली तांणी काडूंक जाय आसता. सब यार्डान तांणी कॉन्ट्रॅक्टूय दिल्लें आसा पूण ते कितें करता कॉन्ट्रॅक्टर ते व्हरना जाल्यार थंयच्या थंय ताका उजो पेटयता. आनी आमकां कंप्लेन आयिल्ली आसा सायडीक जे कीम हायट्स बी रावता तातूंत खूब जाण ऑफिसीस आसा प्लस थंय रेजिडेन्शियल फ्लॅट्स आसा आनी मार्केटाच्या सायडीन सुद्दां ज्यो बिल्डींग आसा ते म्हाका सांगताले की सामको घाणी येता खंय आनी दुसरें म्हणजे ते प्लॅस्टिकाचो वास येता पळय तातूंत कितें जाता म्हणटा कित्याक तो इनटॉक्सीक कितें ते हें आसता मटेरियल तो प्लॅस्टीक जळोवंक जायना सांगलां आसतना सुद्दां हे सब यार्ड गव्हर्मेंटाचो भाग आसतना
ते थंय प्लॅस्टीक जळयता, ते कोणाचें कोणाक खबर ना. आमी जेन्ना थंय पावले तेन्ना आमकां तें सगळें कळ्ळें. आनी ते मागीर कितें करता, प्लॅस्टीक सगळें जळोवन जालें काय ना ते काडटा आनी ते नाल्यान घालून नालो पॅक करपाचें तांचें चल्लां. आनी आमी आयकलां ते पॅक करून कितें खंय शॉपां काडूंक सोदता अशें विविध तरेचें अशें आयकूंक येता. पुणून आमी कलेक्टराक सांगिल्लें आसा की ताबडतोब, कारण कलेक्टर हो चेअरमन ऑफ डिस्ट्रिक्ट डिझॅस्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी, सो त्या नात्यान आमी ताका सांगिल्लें आसा की ताबडतोब एक्शन घेवची. आनी ताणें आमकां सांगलें की ताणें बरो वेळूय आमकां दिलो खुबसो, ताणें बऱ्या भशेन आयकून घेतिल्लें. आनी प्लस म्हापशेचो चीफ ऑफिसर बाब शेटकार होय थंय आयिल्लो आशिल्लो, ताकाय ताणें आपोवन हाडिल्लो. आनी हे सगळें एकंदरीत ताणें म्युन्सिपाल्टीनूय ताणें सांगलें की आमी उलयता तें सारकें म्हणून, की थंय अशा तरेचें घडटा. आनी म्युन्सिपाल्टीनूय सांगलां की आमी एक्शन घेतलें कितें तरी. आनी कलेक्टरान सांगलां की आपूण ताबडतोब एक्शन घेता. ताणें रोखडोच एक्चुअली डिझॅस्टर मॅनेजमेंटान फोनूय केल्लो आसा. म्हणजे सिवेज खंयच्या डिपार्टमेंट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान ताणें चेअरमनाक थंयच्या फोन केल्लो आसा. आनी ताकाय ताणें सांगिल्लें आसा की अशें म्हापशा घडटा तेन्ना ताबडतोब एक्शन घेया. आनी ते जे तेन्ना बंद केलें ताणें काम, पुणून जे थंय सगळें गार्बेज घाल्ली ती ताणें अजून मेरेन काडूंक ना, आज मेरेन. सो कलेक्टरान जाल्यार आपूण ती काडून घेता आनी ती जशें पूर्व स्थिती आशिल्ली, जशें सारकें पयलीं आशिल्लें तशा तरेन तो नालो ओपन करता. हें आमकां आश्वासन कलेक्टरान आज दिल्लें आसा. एक 100 मिटराच्या हेचेर यार्ड आहा, हे आमचे कलेक्टराचे जावं एडिशनल कलेक्टराचे व्हिडिओ ऑफिस आसा, पण फ्लायींग स्क्वॉड आहा. हेंच्यांनी आतां लोकांनी आमकां सांगलें ते खातीर कितें कितें चालू आसा म्हणून आमी पावले थंयसर आनी ते इमिजिएट काम आमी स्टॉप केलें. पण फ्लायींग स्क्वॉडाक आमी जेन्ना फोन मारलो ती यंत्रणा खंय चलना, बेगीन पावना थंयसर. आनी पोल्युशनाचें जाल्यार म्हाका दिसता जशें नितेशान सांगलां की जी गार्बेज कलेक्शन जाता आनी यार्ड तेंच्या कडल्यान म्हयन्याच्या म्हयन्याक कलेक्शन करता गार्बेज डिस्पोज करपाक, पण ती गार्बेज जांकां कॉन्ट्रॅक्ट दिला तो थंय गार्बेज व्हरपाक ताका तो ट्रान्सपोर्टाचे पयशे लागता पळय, तो आपूण खंय तरी ते पयशे हडप करता आनी ती गार्बेज थंयसरूच म्हापशाकारांक पोल्युशन करून दवरलेली आसा. अशे तरेन आमी हो जो नाल्याचे सांगला, प्लस आमी बाकीचे जे लँड फिलींग चालू आसा म्हापशान कळ्ळें, ते शेतान बितान ते नाले पुरले गेल्ले आसा, तेजेर आमी लक्ष घाल म्हणून सांगलां. ते आमी सेपरेट आमच्या ऑथॉरिटीक दितले, शेतकारा कडेन आमी उलयला आनी फाल्यांच्यान तेंच्यांनी एक्शन घेता म्हणून सांगलां. तर हांव मागता की सगळ्यांनी ह्या एका म्हापशाकारांनी आमकां प्रत्येक जाणांक खंय खंय कितें अशें चालू आसा पळय तें आमकां खुबशे म्हापशाकारांनी आमकां लेटरां केल्या, फोन करून सांगल्या की म्हापशा सारके नाले बिले बंद काम चालू जावना, मागीर पोल्युशन खंय चालू आसा, गार्बेजाचे पयशे कलेक्ट करता म्हणून गार्बेज सारकी डिस्पोज जायना, तेचेर आमी आवाज उठयता. आमदार काम करिना काय कितें? आमदार काम करता मरे. आमदार 10 वर्सान एक टॉयलेट घातला, आतां तेचे टॉयलेटाचें उदक खंय गेलां तें ताका खबर आसचें ना. आनी सगळ्यांक नाल फोडल्या, 7 वर्सान तेणी सगळ्या कडेन नाल फोडल्या. आतां कित्याक नाल फोडल्या तें खबर ना, ते ताका तुमी विचारूंक जाय. नाल्लाची शॉर्टेज पासून जाला हय. आतां म्हापशान कितें आहा आनी कितें परिस्थिती आहा, तो म्हणटा की आपल्याक काम करपाक म्हणटा 10 वर्सां लागता परमिशन घेवपाक, आनी हो सरकार म्हणटा की आमची कामां एकदम उदरगतीचेर व्यवस्थीत चालू आसा म्हणून. सो म्हापशाचे आमदार आनी डेप्युटी आमचो स्पिकर हेणी हेका तुमी उत्तर विचारा की तुवें बाबा, आनी तेका उत्तर दिल्या बरोबर तांकां विचारा की जे कावन्सिलर तुजे आहात, म्हणजे डबल टिबल इंजीन तेंच्याच कडेन आहा न्हू, कावन्सिलर तेंचीच आहा, मेजॉरिटीन आसा, तेंचो रिपोर्ट कार्ड मातसो दाखय म्हणून सांगता ताका. आनी तेणी जे आश्वासनां दिल्ली, जो जाहीरनामो दिल्लो म्हापशान, तो 1% तरी केला जाल्यार तेणी सांगून दाखोवचो आनी तेणी आपले रिपोर्ट कार्ड दिवचे, अशी म्हाजी मागणी आहा. हेचे मार्केट सबयार्डान जी भाजी येता किंवा फ्रुट्स येता, हे जे ट्रक बी येतात ते थंयच आपले नॅचरल कॉल हे करतात आनी ओपन डेफिकेशन अशें जाका म्हणटात. तर आमी सदांच म्हणटात गोवा ओपन डेफिकेशन फ्री किंवा हगणदारी मुक्त कितें, पण थंय सगळी घाण जाल्ली आसा. हे ट्रक ड्रायव्हर आनी ते ताजे क्लिनर आसता ते सगळे थंय हागून बिगून दवरतात आनी थंय पांय दवरपाक पासून भंय दिसता, अशी परिस्थिती थंय आसा. सो आनी दुसरें म्हणजे हो जो नालो आमी आतां उलयला, तो नालो ते लँडफील सायट कशी यूज करतात. लँडफिलान जसो कचरो डंप केलो वता तसो ह्या नाल्यान तांच्यांनी सगळो कचरो डंप करून दवरलेलो आसा. थंय माती एकठांय केल्ली आसा, म्हणजे तांचो प्लॅन असो आशिल्लो की ताचेर माती घालून तो नालो सारको पॅक करपाचो. आतां नशिबान आमकां ते कोणें तरी सांगलें आनी आमी हो इश्यू रेकअप केलो. ताका लागून फाल्यां मार्केट बुडूंक शकता, ताका लागून आमी आतां आज कलेक्टराक येवन
निवेदन दिल्लें आसा आनी ताणें आमकां आश्वासन दिलें आसा की बिफोर मन्सून आपूण ताजेर एक्शन घेता.